नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं काल ई-मुद्रांक म्हळ्यार ई-स्टॅम्पिंग सुविधेचें अनावरण जालें. ह्या वेळार महसूल खात्याचे मंत्री बाबूश मोन्सेरात तशेंच मुखेल सचिव व्ही केंडावलू हाजीर आशिल्ले. ह्या सुविधे वरवीं 10,000 वा 10,000 वयलो स्टॅम्प ड्युटी विशींचो वेव्हार ई-स्टॅम्पिंग वरवीं जातलो अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. जाल्यार 1 एप्रील सावन ही सेवा कार्यरत जातली. ही सुविधा चालीक लावपाक सरकारान स्टॉकिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया कडेन कबलात केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. ह्या वेळार आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणे खातीर गोंय महसूल खात्यान माझगांव डॉक कडेन ई स्टॅम्पिंग सुविधे वरवीं कबलात केल्या. स्टॅम्पिंगचो वेव्हार पारदर्शक जावचो, डिजिटल जावचो तशेंच स्टॅम्पिंग वेळार जावपी घोटाळ्यांक पूर्णविराम मेळचो ह्या हेतान ही सेवा उपलब्ध केला. वीज खात्या वरवीं स्मार्ट प्रीपेड मीटर बसोवपा खातीर डिजी स्मार्ट नेटवर्क प्रायव्हेट लिमिटेड ह्या कंपनीक सरकारान कंत्राट दिला. सुरवेक वेवसायीक आनी 3 फेज वीज गिरायकांक हे मीटर बसयतले. घरगुती वीज धारकांक हे स्मार्ट मीटर आतां तरी बसोवचे ना अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. ते मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत उलयताले. Expenditure sanction and appointment of the smart metering, smart prepaid metering in India of DB food basis. Smart metering इतूर electricity department ताजेर आमी तांकां सर्विस प्रोवायडर घेतलो. DG Smart Network Private Limited हाजे फक्त कितें जातलें सांगता, पयलीं कमर्शियल मिटर आनी 3 फेज मिटर, डायरेक्ट मिटर हे जे आसा पयलीं तांकां कांय इंडिव्हिज्युअल लोकां खातीर पयलीं घेवचे ना. पयलीं कमर्शियल आनी 3 फेज ह्या दोगांच खातीर, डोमेस्टीक सध्या तरी ना. ताळगांवचो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम भौशीक खाजगी भागीदारी तत्वाचेर 10 वर्सां खातीर चलोवपाक दिवपाचो निर्णय कालच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जालो. डोम एंटरटेनमेंट प्रायव्हेट लिमिटेड ह्या कंपनीक हे कंत्राट दिला. सरकारी कार्यावळीक हो स्टेडियम सरकाराक विनाशुल्क मेळटलो, मात हेर दिसांनी ताचो उपेग जावन तातूंतल्यान सरकाराक महसूल मेळचो ह्या हेतान हो निर्णय घेतला. हातूंतल्यान सरकाराक म्हयन्याक 25,25,000 महसूल मेळटलो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. हे शिवाय पिवपाच्या उदकाच्या खात्याचे नेम, गोवा होमिओपॅथी विधेयक तशेंच गोंय वैजकी महाविद्यालयात कंत्राटी पद्दतीचेर दोळ्याचो दोतोर नेमपाचो निर्णय कालच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जालो. विकसीत गोवा 2036च्या फाटभुंयेर सरकारान कॉर्पोरेट चाणक्य सर्व्हिस प्रायव्हेट लिमिटेड कडेन कबलात केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार दिली. पणजी महानगरपालिकेन 2025-26 आर्थीक वर्सा खातीरचो अर्थसंकल्प काल सादर केलो. 2025-26 वर्सात महानगरपालिकेक 120 कोटी रुपया महसूल मेळटलो, जाल्यार 118 कोटी रुपया खर्च जातलो, जाल्यार उदरगतीच्या कामां खातीर 20 कोटी रुपया खर्च करतले अशी माहिती महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी दिल्या. महानगरपालिकेची आर्थीक स्थिती घटमूट आसा अशें मोन्सेरात हांणी सांगलें. महानगरपालिकेन बऱ्यापैकी येणे वसूल केला अशी माहिती तांणी दिल्या. इतले मजगतीं आदले महापौर सुरेंद्र फुर्तादो हांणी महानगरपालिकेन दिल्लो हिशोब चुकीचो आसा असो आरोप केलो. सीसीपीचो फूल फॉर्म म्हळ्यार कॉपी कट पेस्ट असो थोमणोय तांणी मारलो. महानगरपालिकेक घरपट्टीच्या रुपान मेळपी सुमार 80 कोटी येणे वसूल करूंक ना अशें फुर्तादो हांणी म्हळां. खाजगी टॅक्सी खातीर ॲपाचेर आधारीत आनी टॅक्सी चालकांक चडांत चड लाव दिवपी सरकारी भाडे ड्रायव्हराची उदरगत येवजण सुरू जातली. हे येवजणे खातीर टॅक्सीवाल्यांक ॲप घेवचो पडटलो अशें येरादारी मंत्री मावेन गुदिनो हांणी सांगलें. टॅक्सीकार भावांनी आपणाक जाय तो ॲप घेवचो. ॲप घेतल्या उपरांत तांकां मिटर लेगीत बसोवपाची सक्ती आसची ना. ॲपाक लागून भाड्याचें अंतर आनी भाड्याची पयशांची नोंद सरकारा कडेन जातली. भाड्याचे पयशे ड्रायव्हरांक मेळटले. हे येवजणेचो मसुदो जाहीर जावन ताचेर सुचोवण्यो मागतले. सुचोवण्यांचो विचार करून येवजण तयार जातली अशी माहिती येरादारी मंत्री मावेन गुदिनो हांणी दिली. अखिल गोंय रसायनशास्त्र शिक्षण संघटनेन SCRT आनी पारोल विद्यापीठ गुजरात हांच्या सहकार्यान गोंयांतल्या उच्च माध्यमीक शाळांनी रसायनशास्त्र शिकोवपी शिक्षकां खातीर एक प्रशिक्षण कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. विद्यार्थ्यांक रसायनशास्त्र शिकप सोंपें आनी आनंददायी करपा खातीर शिक्षकांक प्रशिक्षण दिवप हो हे कार्यशाळेचो मुखेल हेत आसा. ह्या कार्यशाळेंत पाठांतरांक वाव ना अशे प्रस्न विचारून विद्यार्थ्यांची ताक तपासपी प्रस्नपत्रिका तयार करप, रसायनशास्त्र विशय शिकयतना शिकप सोंपें करपाक वेगवेगळे उपाय आपणावप, रसायनशास्त्रांत विशयांत
जाल्ले नवे संशोधन आनी तांचो अभ्यासक्रमांतलो आस्पाव अशा वेगवेगळ्या विशयांचेर ही सत्रां जातली. 27 मार्च दिसा जावपी पोन्ने गोंया ह्या एका दिसाच्या कार्यशाळेत राज्यांतल्या सरकारी आनी अनुदानीत शाळांनी रसायनशास्त्र शिकोवपी शिक्षकांनी वांटेकार जावचे अशें आवाहन पर्वरेच्या राज्य शिक्षण प्रशिक्षण संस्थेन केलां. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.